इंटरेस्टिंग टॉपिक फ्रेंड्स म्हणून सांगून आयचे टॉपिक आणि ह्या टॉपिकावेर उलोवच्याक आमगेलो येतसती भक्तीन भूमिका पै हांगेल एक सना रितीर इंट्रोडक्शन दिवचा प्रयत्न करता. भूमिका पै हानी एक इंजिनियरिंग स्टुडंट निट्टे कारकळांतू आसती आणि हांगेल इंटरेस्ट डान्सिंग तबला प्ले करचे म्युझिक अशी आणि हांगेल अन्नाल नाव तुलसीदास पै म्हणून सांगून हांगेल अम्माल नाव भव्या म्हणून सांगून हानी कृष्ण कॉन्शियस इंट्रोड्यूस जाल्यार कोणकी एक सेशन भागवत पुराण कोंकणीचे एक सेशन असं म्हणून सांगून पळोवन तांणी ताजे थ्रू कनेक्ट जावन कृष्ण कॉन्शियसनेस येवन मस्त चॅन्टिंग आणि करता असती आणि तशी तांणी श्लोक आणि वाचित असता ती. हरे कृष्ण माताजी, तुमका स्वागत करता आयच्या सेशनाक. तुम्ही आयची टॉपिकावेर उलोवका म्हूण निमगून घेता. हरे कृष्णा, ओवर टू यू. हरे कृष्णा. भागवत पुराण कोंकणीतांनी आयोजन केलेल्या यूथ सेशनाक सगळ्यांकय नमस्कार. आवत फ्रेंडशिपा ಬಗ್ಗೆ आणि फ्रेंडशिप इव्होल्यूशन एज वी ग्रो अप फ्रेंडशिपांतू कसं पुरा चेंज असायला म्हण सांगू येता असं. फ्रॉम इनोसेंट डेज ऑफ चाइल्डहुड टू माय इंजिनियरिंग लाइफ, फ्रेंडशिप इज द मोस्ट प्रेशियस गिफ्ट इन एव्हरीवन्स लाइफ. आमगेल्या पुरा जना लाइफांतू फ्रेंडशिप एक मस्त प्रेशियस जावन असं. आता आमगेल चाइल्डहुड फ्रेंडशिपा ಬಗ್ಗೆ सांगता. First day of school, that was in LKG, there were no friends. I used to cry to go to school. Mast रडत आशिल्ली. Then as the days passed, many became friends. या फ्रेंडशिप कशी आशिल्ली म्हळ्यार मस्त सिंपल आणि इझी आशिल्ला. म्हळ्यार एक लंच बॉक्स शेअर केल्यारी, नाल्यार कसाने कान शेअर केल्यारी फ्रेंड्स जात आशिल्ले. These friendships were pure, मस्त प्युअर आणि डिवॉइड ऑफ एक्सपेक्टेशन. कसले एक्सपेक्टेशन नाशिल्ला कोणकोणाल वयरी. Back then it didn't know who you were or where you came from. It was built on shared games and unspoken promises. Childhood friendship teaches loyalty, small victory. आता स्कूलान तू मस्त गेम्स पुरा असतशील, रनिंग रेस, फ्रॉग जंप जाव कसले तसल पुरा गेम्स असताना एक तर चियर अप करचे खुशी विंगड तश पुरा मस्त मेमोरीज असा. बट as we grew up, life pulled us in different direction. आता प्री के जी जाला आता स्कूल आवताना स्कूल चेंज जाल पुरा फ्रेंड्स आला, कॉलेज school changed, priorities changed, and those playground buddies became distant memories. In school, normally many friends were there, but त्या एक सान असताना एक फ्रेंडशिप आशिल्ल्या विंगडाची. आता घरा लागी नेबर्स ए फ्रेंड आशिल्ल्यांची. आता अम्मा केळू सोन आशिल्ली सांजे वताना एक आन्सर सबमिट करनाशी नाल्यार होमवर्क करनाशी केळू सोन आशिल्ली. तशी हांव वग्गी पटापटा पुरा होमवर्क करून वच आशिल्ल्या. तशी नेबर फ्रेंड्स आलोट घर केलच्या आणि मस्त टीचर केलचे डॉल्सा ओट पुरा केलचे पुरा आशिल्ल्या. तशी टीनेज लाईफ आयला. टीनेज लाईफ कशी आशिल्ली म्हळ्यार नवे डिस्कवर करचे थिंग्स. We begin to explore our identities, and our friends play a huge role in shaping who we are. They introduced us to new hobbies and music. Yeah, movie, that movie pura bage uloche ashila, and I used to watch it. This phase also taught me about trust and betrayal. या स्टेज कशी आशिल्ली म्हळ्यार एक पर्सनाक ट्रस्ट करचे मस्त डिफिकल्ट आशिल्ला. But there are few friends who were trustworthy, and they are my friends now. आशिल्ले तेच पुरा. Next, jata lockdown start जाला. Though we were in distance, we used to connect through online classes. Online class कशी आशिल्ली मला we didn't listen to that much. We used to chat. मागशी तुला पुरा chat पुरा करत आशिल्ले. बट या टाइमारी फ्रेंडशिप ट्रू व्हॅल्यू कळला आमका कशें का आशिल्ला म्हणून. स्कूल जाय आशिल्ला तशें पुरा मस्त बोर जाता आशिल्लें घरा बसून. मागीर लॉकडाउनान ते आमी बॅडमिंटन पुरा खेळू वता आशिल्ले केलो फ्रेंड्स, घरा लागचे फ्रेंड्स पुरा. तशी 10th जाल्या. 10th मस्त मेमोरी आसा. 10th एग्जाम जातरी आमी एकल्याला युनिफॉर्मा वयर बरोवच्या, साइन करच्या, तशी पुरा मस्त गम्मत केलेला आसा. नेक्स्ट स्कूल एंड जाला, मस्त बेजार जाला. Career choices, entrance exam, and responsibility started to redefine our friendship.
पीयू एक शॉर्ट टाइम हांग मस्त फ्रेंड्स जायनीची एक खुशी थिंग कसं म्हळ्यार म्हगे स्कूला फ्रेंड एकली पिवन ते आशिल्ली तशें हांव तिगेलो टू ऑल द टाइम आसता आशिल्ली मागीर एवरी वन वर फोकस्ड ऑन देयर गोल्स वाजूचे एग्जाम त्या म्हणून तितले एन्जॉय करूं मेळ्ळें आमकां पियू लायफ आमगे कॉलेज स्ट्रिक्ट आशिल्ली न्ही ती तितल्या एन्जॉय करूं मेळ्ळी आतां त्या पुरा एंट्रन्स एग्जाम पुरा तरी आतां नवे इंजिनियरिंग लायफ अ न्यू चॅप्टर ओल्ड फ्रेंड्स वर स्टील फ्रेंड्स बट या फ्रेंडशिप मस्त अनएक्सपेक्टेड आमकां कॉलेज स्टार्ट जावचे फुडें 15 days एक इंडक्शन प्रोग्राम म्हण आशिल्ला या इंडक्शन प्रोग्रामान तुमकां कोणेय गुर्तू नाचे म्हगे फ्रेंड्स कोणेय नाचे एक नवे चॅप्टर या आमकां कॉलेज टूर जावप तशें पुरो आपण कॉलेजा ಬಗ್ಗೆ सांगता आशिल्ले ऍक्टिव्हिटीज कसा पुरो आसा म्हूण कॉलेजा ಬಗ್ಗೆ इंट्रोड्यूस पुरा करता आशिल्ले फ्रेंड्स नाशिल्ले एक दिवस आमकां कॅम्पस टूर आपण बसार वचचे आशिल्ले हांव इंट्रोवर्ट आशिल्ली निमित्त हांव कोणा लागीं तितल्या उलोवचा पुरो वचचे न्ही हांव एक मुल्लान तू बसार बैसली एकले न्हू उलयली म्हगेलें नांव कसो जाल्यार म्हगेले हॉबीज तशें पुरा तीन म्हाका इंट्रोड्यूस केला मागीर ओगूर ओगूर हांव तिका म्हगेल ಬಗ್ಗೆ इंट्रोड्यूस केला तशी आमी 2 घंटा ऑलमोस्ट उलोवनूची या केला फुल बसलींची ती आतां म्हगेल बेंचमेट जावन आसा ती आतां लायक आसा म्हणून सांगता you bond over shared struggles late night assignments असतना त्यांपुरा त्यांनी सपोर्ट केलेला आसा आणि these friends became a kind of family आता कॉलेज स्टार्ट जातरी मस्त फ्रेंड्स जाली म्हाका आता आमगेल बॉन्ड कशें म्हणल्यार एक फॅमिली आशिल्ली आमगे देर आर द वन्स हू सेव मी एक दिवस कसं जाल म्हणल्यार एग्जाम इंटरनल्स एग्जाम आशिल्ल्या आय forgot to take my calculator and one of my friends shared her calculator with me and there are memories where she shared me her notes a night before exam amitashpura kelam magiri how can I forget about the celebration we used to do after the internals mast celebrate school life an tu कशें आशिल्लें exam जाता आमी सीधा घरा वचून अनेक वाजूचे बट या कशें आशिल्लें म्हळ्यार exam जाता सेलिब्रेट करचे तशी नेक्स्ट आता हॉस्टेलान तशें हॉस्टेलान वतन फर्स्टाक मस्त भंय केलें कशें आसतलें रूममेट हांव ती एडजस्ट जातल की ती म्हाका एडजस्ट जातल तशें पुरो मस्त भंय आशिल्ला बट हॉट ना मस्त लायक आसा रूममेट फ्रेंडशिप्स हॉस्टेल फ्रेंडशिप मस्त युनिक because they are built on survival whether it's managing on a tight budget or a terrible mess food आम्ही मस्त एन्जॉय करतांची हॉस्टेलान ट्रँक्स पुरा करू असं मस्त ते वय फ्रेंड्स जाली हॉस्टेलान तू these experience create unbreakable bond hostelan too I learned the meaning of shared living you watch movies together I watch many movies with them fight for little things they have seen me at my worst and my best exam time mari ami otu वाजूचे आशिल्ला आणि होम सिकनेस असते फर्स्ट एक वार मस्त घराच प्राउड येता आशिल्ला I used to miss my parents but they consoled me and these friends are my therapist my cheerleaders and sometimes even my parents आता हॉस्टेलान तू मील मिस करता आणि म्हाका बिश्तो जव तशें पुरा म्हणून मस्त असं आणि I am thankful for these friends who are part of my life and supported me throughout my life. And what's beautiful about this journey is how friendship evolved. कशी या फ्रेंडशिप सांदोकून आत्ताय कितले फ्रेंड्स जालींची त्या इवोल्यूशन मस्त पळयता मस्त खुश जातात now as we grow we realize friendship is not about constant communication it's about knowing that no matter how time passes you can pick up where you left off last our sangu ishtapauki whether you are still in touch with your old friends or you have found your tribe in college remember to trust these bonds because no matter where life takes you these friendships are the stories you'll tell the laughter you'll cherish and the strength you'll lean on अशी चाव एंड करता असं म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी दिलेल्या भागवत पुराण कोंकणी तांकां हांव मस्त धन्यवाद म्हणून इश्ट पावता आणि रेवती प्रिया माताजी तुमकांय मस्त धन्यवाद कसले उच्चारण तू चूक असल्यार क्षम करता म्हणून सांगता हरे कृष्ण ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ ಭೂಮಿಕಾ ಭಾರಿ ಚಂದ ಕುಂತು ಸಂಗೊಂದಿಲ್ಲ
फ्रेंडशिपा विषय तुगेल थ्रू आउट द जर्नी तू सान असताना होड जाताना कसं तुगेल लाईफ तू फ्रेंड्स रोल प्ले केलेलं म्हणून तू चंद कोण सांगून दिला आणि फ्रेंड्स कितले इम्पॉर्टंट आमगेल जर्नी कितलं सुलभ करून दिता म्हणून तू त्या चंद कोण सांगून दिले मस्त मस्त धन्यवाद आणि तू ट्रॅव्हल करता अशी दिसता जाल्यार तुगेल डेडिकेशन हॅट्स ऑफ म्हणून का त्या त्या ट्रॅव्हल पिरियडान तू येऊन हे सांगून दिलेला का मस्त थँक्स हरे कोणाक कृष्ण मॅम. हरे कृष्णा कोणाक कसने सांगोस की कसने हाज विषय निमगुचाक जो डिस्कस करोस की ना म्हण जाल्यार आमी आयज मॉडरेटरान कसं सांगतात हाजे विशय म्हणून ऐकूया आयज आमगेल मॉडरेटर आसा ती हरग्रेस विजयावर्णेश्वरी माताजी हांगेल विशय एक सन्न इंट्रोडक्शन दिवचे हांव इच्छा पावता विजयावर्णेश्वरी माताजी हांगेल कार्मिक नाव आसा वर्षा म्हणून सांगून हांनी हिज होलिनेस जयपताक स्वामी महाराज हांगेल शिष्य जावन आसा ती हांनी इस्कॉन व्हाईटफिल्ड आणि इस्कॉन जुहू मुंबई हे दोन हेजोटू एसोसिएट जावन आसा ती हांनी रिसेंटली ऑक्टोबर 23 इनिशिएट जालेली ती हिज होलिनेस जयपताक स्वामी महाराजाला दाखून आणि हांनी मुंबईन तशें जुहू इस्कॉन टेम्पला वटू एसोसिएटेड आसा ती श्री राधा रासबिहारी कॉंग्रिगेशन तू तशीच हांनी इस्कॉन व्हाईटफिल्ड बँगलोर टेम्पलांतूय तांणी तांगेले भगवद्गीता ऑनलायन क्लासेस केला आणि तशीच मस्त नमने एग्जाम्स आनी दिला तांगेले इनिशिएशन जावते दोळते तांणी एक इन्शुरन्स कंपनी खातीर काम करता आसा ती आणि शी इज अ मदर ऑफ टू आणि तांणी एक स्ट्रॉंग डिवोटी जावन आसा ती मुल्की वेंकटरमणा टेम्पलाची नरसिंह देवालय हरे कृष्ण माताजी तुमक स्वागत करता आयचे टॉपिक फ्रेंड्स टॉपिका विषय तुम्ही उलोवका म्हूण सांगून निमगून घेत माताजी हरे हरे कृष्णा कृष्णा. हरे कृष्णा सगळ्यांक मेगेले नमस्कारू. भागवत पुराण कोंकणी हे मस्त चांग यूथ फोरम क्रिएट केला आणि चांग चांग टॉपिक्स कवर करता सची तुम्ही पुराय नेक्स्ट जनरेशन ऍक्च्युली फ्युचर लिडर्स म्हणटा आय कॉल यू युअर फ्युचर लिडर्स आणि आयची ह्या युगा भितर ही लायक हाऊ भौमिका पै माताजी जस्ट मेन्शन पुराय जाण इतले बिझी आसाची तांगेले ओन लाईफ अँड देअर फ्रेंड्स अँड एवरीथिंग तर आजकाल मस्त न्यूक्लियर फॅमिलीज पुढे काला पुरे जाण वटू राबतालीची ऑल पीपल फॅमिलीज मस्त व्हड आशिल्लीची जॉईंट फॅमिली आशिल्ली आणि आत्ता मोस्टली पुरे जाण न्यूक्लियर फॅमिलीज आर राबता आसाची दे आर जस्ट 2 or 3 अलॉंग विथ द सम ग्रँड पेरेंट्स ओनली आणि हातू भितर आनमाय बिझी आसताची चेडू तांगे लाईफ आतां कॉलेज ती कशी सांगली तिगे स्कूल तिगे कॉलेज वाजूचे एग्जाम आणि तांतू भितर तांणी इतले मागीर थोडे जाण कामां वता दिस इज फ्रॉम 16 to 25 तर थोडे जाण आसतली तांणी कामां वता आसाची आणि तांगेले इतले बिझी लाईफ आसतले तांगेले ऑलरेडी वर्क स्ट्रेस आणि जे थोडे जाण मॅरीड आसतली तांगेल पुरे घरा स्ट्रेस स्टार्ट जालेलो आसता आता फास्ट लाईफा भितर आनी काही मस्त पुराय आसा इन्फ्लेशन चढता आसा कॉस्ट ऑफ लिव्हिंग पुराय तांतू तेवे पुरे घरा कामान तू ऑफिसा काम पुराय वर्क लाईफ बॅलन्स हांवें लास्ट टायम एक सेशन जालेले तर ते चेडू ते वर्क लाईफ बॅलन्स तांतू तेवे तांकां पळोवचे आसता आणि तांतू भितर तांगेले एक पर्सन मस्त इम्पॉर्टंट येता पेरेंट्सा नंतरच आणि तो आसता तांगेल फ्रेंड्स आता मैत्री म्हळ्यार कसं जालें मैत्री इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॅक्टर जाला आजकाल पुरे चेडू हांकां फ्रेंड्स और मित्र मैत्रिणी तांगेल मस्त इम्पॉर्टंट जाला लाईफा भितरी आणि लाईफस्टायला भितर मस्त पियर प्रेशर ऑल्सो इज देअर की कसं तांणी कसं करता आम्ही कसं करता फ्रेंडशीप आवटूची पियर प्रेशर हे थोडे जाण येता आसता आणि हे मस्त इम्पॉर्टंट टॉपिक आयची जनरेशन खातीर आणि आज हांव सूर कटसुर्वेक एक म्हाका एक इम्पॉर्टंट थिंग म्हाका फ्रेंडशिपाचेर सांगचें आसा की फ्रेंडशिपाक आमी कोणाल वटू फ्रेंडशीप करता पळय ताजे वयरीच आमगेली फुल्ल लाईफ डिपेंड आसता म्हणजे स्टार्टिंग सान चेडू दाखून लायक हाऊ शी सेड वी कीप ग्रोईंग अप आणि आमगेले फ्रेंड्स चेंज जाता आसताची मात्र ते सेम फ्रेंड्स जे आमगेले कॉलेज लाईफ आणि मागीर आमगेले वर्क लाईफा भितर आसताची तांगेल निमित्तच आमगेल फुल्ल लाईफ अवलंबून आसता की आमी तांगेल संगती भितर कसं शिकताची चांग कसं शिकताची आणि वायट कसं शिकताची सो दॅट इज समथिंग विच इज लाईफ चेंजिंग म्हणून मस्त चूज करून आमी फ्रेंडशिप करता आता एक म्हळ्यार आमी सान दाखून आयकताची की एक बास्केटा भितर आंब आसले आणि तांतू एक वायट आंब आसले फुल्ल बास्केट आंब्याचे फुल्ल वायट जाता म्हणजे पुरो फुल्ल आंब्या पेटेक कीड लागता
तशीची एक तांतू भितर कोणी वायट असल्यारी ते फुल्ल ग्रुपची त्यांनी नेगेटिव्ह लाईना भितर वचची मस्त चान्स असतो. आता सेम आम्ही हा तुमका थोडेची श्रीमद भागवतम आणि श्रीमद भागवतम आणि भगवद्गीताचे एक्झाम्पल दिवन सांगता. आता कैकई म्हळ्यार राम म्हळ्यार इतले प्रिय आशिल्लो, म्हळ्यार शी लव्ड हिम सो मच म्हणजे जस्ट एक मंतरान येवन सांगिल्ले तिगेल कान्ना भितरी आणि ती सांगून की तुगेल्या पुताक आता राय जायना हें तें म्हणून. सो शी एन्शोर्ड दॅट राम वेंट टू वनवास फॉर 14 years. म्हळ्यार तिगेल इतले प्रितीज आशिल्लो, सडनली कोणे सांगिल्ले निमित्त तिगेल मायंड फुल्ल चेंज जालें आणि शी वॉज टोटली अगेन्स्ट श्रीराम अँड शी सेंट हिम टू द फॉरेस्ट. म्हणून ही संगती आणि संगतील फ्रेंड्स हे रियल फ्रेंडशिप कसले खंयचे म्हणून ते आमकां गोत आसता आणि आमकां ते आयडेंटिफाय जावका खरी मैत्री म्हळ्यार कशी आसता म्हणून. आता हें हांव सांगता वी कॅन जस्ट थिंक ऑफ 2-3 थिंग्स. एक म्हळ्यार आमगेल खास मित्र मैत्रिणी. आता हिंट सांगले, भौमिकान सांगले की मेगेल मस्त फ्रेंड्सा भितर एक दोन्ही फ्रेंड्स मस्त चांग फ्रेंड्स आशिल्लीची. आता ते इत्याक आमगेल चांग फ्रेंड्स जालींची हें आमी आलोचन करता. अनेक म्हळ्यार खंयची गुण आशिल्ली त्या फ्रेंडा भितर की दुसऱ्या भितर हें ना आशिल्लें आणि तांगेले ते कोण मेगेल बेस्ट फ्रेंड जाले तिगेल भितर किंवा तागेल भितर कसो त्या फ्रेंडशिपाचे गुण आशिल्ले की ते मेगेल तो म्हणून आणि किंवा ती मेगेल रियल फ्रेंड जाल्ली म्हणून आणि आता हांव तांगेले टचा भितर आसा म्हणून. आणि लास्ट म्हळ्यार तुमगेल ते आयुश्यान तुलो खंयचो तो एखादो खरो मित्र. ते तीन म्हणले कोण की ती कॅल्क्युलेटर दिले. सो शी विल रिमेंबर दॅट फ्रेंड फॉर हर होल लाईफ. So who is that friend of mine who is so close and what quality does that friend have? That is important to know for us as individuals. आता भगवद्गीता भितरी हांव कनेक्ट दृष्टिकोनान सांगतना 3 टायप ऑफ फ्रेंड्स आसताची. एक म्हळ्यार भौतिक मैत्री. भौतिक म्हळ्यार मेटेरियल फ्रेंडशिप. आता मेटेरियल फ्रेंडशिप म्हळ्यार कसं असता की पुराय जाणां आता आयलींची स्कूल आयलीची वटू आयलीची. सो देन दे आर मस्त तांगेल फायद्या खातीर तांणी हें करताची फ्रेंडशिप करताची. आता सदां बसशास म्हाका होमवर्क कसो जाल्ला की ना म्हणून गोतूस आसता. ताचे खातीर तांणी मेनली इट इज नॉट व्हेरी क्लोज फ्रेंडशिप बट इट इज जस्ट फ्रेंडशिप मेटेरियल फ्रेंडशिप सिटिंग ऑन द सेम बेंच बिकेम फ्रेंड्स तशी. म्हणजे स्वता फायद्या खातीर कसं लेका तांणी फ्रेंडशिप करताची मैत्री करताची. आता चिक व्हड जाताची कॉलेजा वताची तेन्ना थोडे सन्मान पैसा आनंद हें पळोवन पुराय जाण फ्रेंडशिप करताची की कोणाले वटू वच्चे आसा म्हाकाय बर्थडे पार्टी करचे आसा म्हणून तांणी तशी म्हूण फ्रेंडशिप करताची. मात्र असल पुराय फ्रेंडशिप जे आसता भौतिक ते पुराय टेम्पररी फ्रेंडशिप आसताची. देर ऑल तात्पुरती. स्वार्थ इज द मेन थिंग आणि ते स्वार्थ संपले की ते फ्रेंडशिप तुटता. म्हळ्यार यू डोंट रिमेन फ्रेंड्स फॉर एवर. आता एक तांतू भितर एक श्रीमद भागवतम एक्झाम्पल हांव सांगता. सो देर इज वन श्लोका 7.5.3 तांतू भितर प्रल्हाद महाराज म्हणटा की जगातली नाती जी आसा म्हळ्यार ऑल आर फ्रेंडशिप फ्रॉम अवर material life. They are not permanent friendships, so they are all temporary friendships. So he says that they are all not permanent and कशी म्हळ्यार फॉर एक्झाम्पल सुग्रीव आणि बाली. आता सुग्रीव आणि बाली हांनी ऍक्च्युअली दे वर व्हेरी क्लोज. बाली वॉज द सन ऑफ इंद्रा, लॉर्ड इंद्रा, and he was much stronger than his brother Sugriv, who was the son of Surya. तांणी बाली ऑलवेज वन ऑल द बॅटल्स अँड तो इतले एक ही गॉट सो मच स्मॉल मिसअंडरस्टँडिंग. ताका मस्त इगो आशिल्ले, मस्त ताका स्वार्थ आशिल्लो, एंगर आशिल्ले अँड ही फॉट विथ हिज ब्रदर हू वॉज ऑल्सो हिज बेस्ट फ्रेंड आणि ही मेड हिम थ्रू हिम आउट ऑफ द किंगडम. आता हे आउट ऑफ द किंगडम घालचे म्हळ्यार अगेन हिज फ्रेंडशिप वॉज ओनली बिकॉज ही वॉन्टेड द किंगडम. आता ताजे नंतर रामा केम इन टू सेव्ड दिस सुग्रीव अँड तागेलो टू मेळ्ळो लॉर्ड राम. सुग्रीव कुड गेट बॅक द किंगडम अँड ही डिफिटेड द बाली. म्हणून तशी जी एक खंयकी देखून एक देवाल एक कृपा आसता आमकां की वी गेट बॅक आउट ऑफ दॅट बॅड संगत. तशीची सेकंड मैत्री म्हळ्यार एक नैतिक मैत्री. नैतिक म्हळ्यार मुंडेन म्हळ्यार गुड फ्रेंड्स. सो वी आर गुड फ्रेंड्स. वी आर नॉट थिंकिंग बॅड अबाउट अदर्स बट वी आर नॉट ऍक्च्युअल फ्रेंड्स. म्हळ्यार तांत विश्वास आसता, प्रेम आसता, देर इज लव, देर इज आदर, देर इज सेल्फ रिस्पेक्ट टू इच अदर.
ट्रू फ्रेंडशिप म्हणटाची. सो वी स्टील बी इन टच विथ देम. वी आर वेरी वेनेवर वी मीट देम, नॉट नेसेसरी तांकां सदां मेळका म्हणून, बट वी स्टील कंटिन्यू विथ द सेम अमाउंट ऑफ लव अँड फ्रेंडशिप. छान आसताची मैत्री. छांग मात्र आसताची. मात्र आमकां नॉट द फायनल रियल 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 फ्रेंडशिप. आता भगवंताले जोडची अशी नाती ना आसताची, बट दे आर गुडनेस इन द मोड ऑफ गुडनेस. हांतू भितर आमी एक फ्रेंड म्हणून येता की दुर्योधन. वी कॅन टेक द एक्झाम्पल ऑफ दुर्योधन अँड कंसा अँड कर्ण. सो कर्ण ऍक्च्युली दोन्ही हांकां दुर्योधन आणि कर्ण मस्त ओड. दे वर व्हेरी व्हेरी गुड फ्रेंड्स. बट they both did not know that Karna is actually Yudhishthir's elder brother. म्हणून तांकां दोगांयक तांकां गोतना आशिल्लें. आता तांणी दोन्ही जण फ्रेंड्स जालींची. दुर्योधन राईट हँड ही वॉज, कर्णा वॉज दुर्योधन्स राईट हँड. आणि तांणी कुरुक्षेत्र वॉरा भितरी दे वर एक्चुअली ऑन अधर्मा's साइड. सो दो कर्णा अँड दुर्योधन दे वर बेस्ट ऑफ फ्रेंड्स. मात्र तांगेल फ्रेंडशिप ए मोड ऑफ गुडनेस भितर. दे वॉन्टेड गुड फॉर ईच अदर, but both of them were again on the adharma side. They were not on the right side. So it is a friendship, very good friendship, but it is not, so it is naitik maitri. Naitik म्हळ्यारी समन्वयरी, म्हणजे परस्पर दोन्ही जणांना they are good friends. So both of them are not wishing bad about each other, but that is not again on the side of dharma. म्हणून त्यांनी कुरुक्षेत्र वॉर भितर त्यांनी जिंकणीची. So they both had to die. आता हांतू भितर एक श्लोकाचे 15.15 आसा. हांतू सर्वस्य चाहम हृदयी सन्विस्तो, म्हळ्यार देव म्हणटा की हांव तुगेल्या हृदया भितर आसा म्हणून. सो ही इज स्टेइंग इनसाइड अवर हार्ट एज द कॉन्शियन्स अँड ही इज टेलिंग अस वॉट इज राईट अँड वॉट इज रॉंग. तो केन्नाय दोन पार्ट्स आसताची, दोन बर्ड्स आसताची, and he will tell us. So भितर दाखून पुरे जाणां कळटा की हें करेक्ट हें रॉंग म्हणून. So Duryodhan and this Karna both knew that they are not doing the right thing, but still they continued to do it. So that is where friendship counts. If one would have told the other that no, you are on the wrong side, we should not do this, it would have changed. So here again, this is not real friendship. आता third type of friendship म्हळ्यारी आध्यात्मिक फ्रेंडशिप. आता आध्यात्मिक फ्रेंडशिप म्हळ्यार कसं म्हणजे भगवत भक्तालय म्हणजे भक्ताल संगतीन. So this is the real friendship which takes us closer to Krishna. So we will have lots of friends. We will have material friends. We will have all this bhautik. We will have naitik friends. But still, the only friends who are our real friends who take us are the ones who take us near to Krishna. आणि ताक म्हणटाची आध्यात्मिक मैत्री. तो आध्यात्मिक मैत्री म्हळ्यार भागवत भक्तांगेले संबंध. सो ही मैत्री कशी असता ती केन्नाय शाश्वत असता. आय टोल्ड यू दॅट द फर्स्ट मैत्री इज ऑलवेज टेम्पररी. अशाश्वत असता. इट इज नॉट व्हेरी परमनंट. We go afar, we forget each other. The second friendship also, maybe we will meet once in a while, we will still, but we will never keep in touch. But this Adhyatmik Maitri will always be with us and will take us closer to the Lord. आता हांतू भितर एक श्रीमद भागवतमाचे 11.10.4 एक श्लोक आसा की सज्जनाले संगती ही आध्यात्मिक प्रगती खातीर कितले अत्यंत महत्वाची असता म्हणून. आता हांचो हांव एग्जाम्पल दिता तुमकां. Sri Krishna and Sudamale. Now Sudama was so poor, but still when he went to meet Krishna, Krishna was already the king. So he took Sudama and तागेल पाय धुवून ताका जे आंगल दिवन ताका इतले सन्मान करून he gave him good food to eat. So this is the kharo mitra who will always remember you, who will always take you closer to the Lord, and who will give you. So transcendental friendship म्हणटा जाता. Transcendental friendship. So very very different planar असती आहे. आणि यांची मेन फ्रेंडशिप आता अर्जुन आणि कृष्णा, श्री कृष्णाले. अर्जुन and Sri Krishna's friendship is again on a different plane. म्हळ्यार आमकां दिसता की he was his biggest devotee. Arjun was his biggest friend आमी म्हणटाची. मात्र Arjun, what did he do when he got lost? When he was in the Kurukshetra war, he was lost. He did not want to fight with all his teacher and tagel bhav bahini. And when he saw all the other people standing on the other side, suddenly he turned to Lord Krishna and he told him, kindly instruct me what I have to do. So that friend, that devotee became a teacher. So your real friend is the one, is your bhakta sangha,
or your transcendental friendship friend who will you can turn to when you are doing something wrong or when you think you are doing something wrong. तो केन्नाय आमकां कशें दिसता की हांव हें करेक्ट करतास की रॉंग करतास तेन्ना आमी पेरेंट्सां निमगिताची पेरेंट्स ना जाल्यार कोण आमगेले क्लोज आसता आमगेले फ्रेंड्सां निमगिताची की आमी हांगा ह्या पार्टी वचका की वचचा नज्जा म्हूण. So if it is not a good friend who is not a bhakta or who does not know the Lord, what is right and wrong, he will guide you wrongly and you will go and do the wrong thing. So this friendship or this person who will instruct you when you need him or her, that is real friendship, and that you will get only from a bhakta, only from a transcendental friendship who is your real well-wisher. आता कृष्णानं ताका म्हणलें की ताका फुल्ल ही ओनली आस्क्ड हिम व्हॉट शूड आय डू एंड लॉर्ड कृष्णा गेव हिम द एंटायर गीता. Gita's full story, he told the entire Gita to him, and through him he told it to all of us, and we are still reading it and we are still understanding it and we are still learning about it and we are still learning what is right and what is wrong. At 15.66 antu Bhagavad Gita antu what does he tell us? The last verse, सर्व धर्म परित्रज्य मामेकम शरणम व्रज. म्हणजे पुराय तुगेल चिंता पुराय बाजू दवरी आणि तू मेगेल फक्त मेगेल शरणागती करी म्हणून. सो यू कम अँड सरेंडर टू मी, आय विल टेक केअर ऑफ यू. So just becoming his friend, taking Krishna as your friend, taking all of the devotees of Krishna as your friend, you automatically get his Sharanagati and you get a very, very dear friend in Krishna himself who is telling you, surrender to me, I will take care of you. So that is such a great mind. Atta she was talking about stress and about tension and about exam. Yeah, pura amgel visor no. I mean, we can do very, very good when we become friends with Krishna. We can trust Krishna as our best friend. At Ram and Hanuman, hangele different friendship ashile. So Hanuman was the biggest friend, the Lord Ram's biggest friend. At the same time, he was his biggest devotee. At ह्या relationship म्हळ्यार बदाची love and devotion दोन्ही आसात भितरी आणि तांत भितर अगेन लॉर्ड रामा इज रेसिप्रोकेटिंग आणि तागेले तो रक्षण करता. सो ही इज टेकिंग केअर ऑफ लॉर्ड रामा ऑल्सो. So Lord Rama is taking care of Hanuman also, and Lord Hanuman is doing whatever the Lord is telling him to do. His best friend is telling, go and save, get Sita Mata, go and get this Sanjeevani booty for Lakshman. Whatever she is asking, he is telling, you are in my heart, I will do it for you. तर तशी एक फ्रेंडशिप विंगड प्लेनार अनेक एक म्हळ्यार खर आता हे पुरे आमी आयकून आमकां हे आलोचन करता की सच्चा आमगेले रियल फ्रेंडशिप म्हळ्यार सगळ्यान तूं कोण म्हळ्यार तो जो आमगेल साथ दिता. सो दॅट इज लॉर्ड ऑलवेज अँड द फ्रेंड ऑर द डिवोटी फ्रेंड हू ऑलवेज इज देअर टू गायड अस. तुमगेल तो सत्य मार्ग दाखयता म्हळ्यार ही विल शो यू द रायट पाथ. दॅट इज अ रियल फ्रेंड. आणि तो तुमकां आध्यात्मिक उन्नती करच्याक तुमगेले साथ दिता, तुमगेल मदत करता. And both of you help each other. You are helping that friend is helping you, and both of you all are progressing on the path of Krishna consciousness. Ata how do we progress? Ata friends jalle pura jalle both of you are talking good things, becoming Krishna conscious followers. Kash karchi hai wo, how do you do it together as friends? So then you have to satsanga, you can you can talk stories about Lord Krishna. You can talk about how all these stories which I told you can read them together. You can read the Krishna book together in the evening. Seva, परस्पर भक्तीक वाडोवचे खातीर अनेक करजेत म्हळ्यार सेवा, book distribution you can go together. You can give namasmaran you can do together. One round of japa you can tell together. Kirtan you can do together. So all the other things that you do, along with that, you can do these small things which will take you closer to the Lord. Anek ek odd example of friendship is Lord Chaitanya and Lord Nityananda. So here again it is Krishna himself and it is Balram. So they are the best of friends. And tangeli stories are such we have heard their stories not only in Vraja but also Vrindavan, whatever stories they have done. Beautiful stories about Chaitanya Mahaprabhu, Lord Nityananda, who are actually Balram and Krishna himself, who is the most merciful. At the last Madari I will take up is the Khari Maitri. Madari, how do you recognize a real friend?
Now we all understood ki we have to be closer to Krishna. What is all the types of friendships? हे पुरे आम्ही ऐकलीची. ताची वटूची how do I understand that this is my real friend? तोची एक कोण तुमका भगवंताल दिशेन घेऊन वता. So even in devotee friends, suppose you realize that somebody is taking you on the wrong path, you should be able to identify and correct that person. So when he is giving you his friendship, you have to be on the right path and तुम्ही तुमगेल correct वाट तक दाखवून देऊ का. म्हणजे this should be mutual. कोणे Maya is so strong कि she can pick up anybody and she can make them into come on, let us do this today, forget let us have onion garlic today, or let us go to this party today. त्यांनी एकमेका कशी साथ देऊन how they will be on the right path. That is your real friend. म्हणजे तुमका वाईट रस्तारी अधोगती वरता की तो तुका सत्मार्गार वरता म्हणून. So that is a real friend. तांतू दोकून मेन आमका निष्कर्ष कशें मेळटा. What is the conclusion that we draw? की खरी मैत्री तीची की आमका भगवंता लागी घेऊन वता. आणि अशीच आम्ही एक संकल्प करता की आज दाखून हांव अशी मैत्री दवरता की आय विल ओनली कीप दोज फ्रेंड्स हू मेगेल कतेरी आणि विंगडाक म्हळ्यार म्हाका म्हणून मात विंगडाकय हांव अध्यात्माक. सो नॉट ओनली आय विल कीप फ्रेंडशिप, आय विल ब्रिंग अदर पीपल ऑल्सो ऑन दिस पाथ. So how Prabhupada has brought us all on this path together. हांवें तशीची विंगडाकय मेगेल बाकी फ्रेंड्स who are all maybe in the mode of goodness, naitik friends or my bhautik friends also, I will get them on this path. That is real friendship, where you will go beyond your path and you will get all your friends on this path. म्हळ्यार एक संकल्प करता की हांव मेगेल बाकी फ्रेंड्साक हेच पाथा घेवन वता आणि उपयुक्त म्हळ्यार तांकांय हंत भितरी इंट्रोड्यूस करता. लास्ट म्हळ्यार तुम्ही पुरे चेडू यू आर ऑल द फ्युचर लिडर्स. म्हळ्यार so there are so many verses in Bhagavatam and Srimad Bhagavatam which tell की future leader कशें आसता म्हणून. आता फ्युचर लिडर 2-3 वर्स अशी आसा की भगवत गीता 3.21 फॉर एक्झाम्पल इट सेज की वॉट एवर लीडर करता पळय त्याची तागेल समाज करता. सो वी कॅन से वॉट एवर आवर फ्रेंड्स डू वी विल डू द सेम थिंग. सो चांग नेत असल्यारी समाजाला योग्य मार्गार वता समाज. मात्र वाईट नेत असल्यारी संपूर्ण समाज आमगेले भ्रष्ट जाता म्हणटाची. तशीच ही धर्मानुसार वागणारो म्हळ्यार एक नेता और अ लीडर who is going as per dharma, what is right and what is wrong, then that is very important because the praja म्हळ्यार तो पुरे इमिटेट करताची. तागेल फुल्ल प्रजा आसा तांणी पुरे तशी वाईट करतलीची. So that is the second verse of Srimad Bhagavatam की यथा हि पुरुष दृष्टा तद्दशाति जनता वह. म्हळ्यार एंटायर जनता विल डू द सेम थिंग विच द किंग विल डू. आणि राजा नेता आणि पुरे धर्मरक्षक असता तांणी धर्म सोडल्यारी. सो वॉट इज वी ऑल नो वॉट इज धर्मा, वॉट इज राईट अँड वॉट इज रॉंग. बट इफ वी स्टार्ट डुईंग द रॉंग थिंग्स then we will become like pashu pakshi. It is written in Bhagavatam, in Srimad Bhagavatam 1.19.35 ki once the raja becomes adharmic, then the praja will become like an animal. म्हळ्यार तांणी फुल्ल एनिमल इन्स्टिंक्ट भितर येताची आणि तांणी तशी वागच्याक. म्हणजे तो प्रोटेक्टर की तो सोसायटी का डिस्ट्रॉयर, दॅट इज डिटरमाइंड बाय लीडर. म्हणून जे आमगेल पुरे चेडू आले हॉड्डाले पुरे जण आले भागवत पुराण entire faculty which is there is doing a very good job of bringing more and more people into this. म्हळ्यार आमकां आनीक मस्त जाणांक चेडूंक नेक्स्ट लिडर्सांक ह्यांक पुरे जाणां ह्या पाथार हाडटा so that our future leaders are also very good and they will not do all this adharmic things and they will bring people on the right path. So with this I will stop here. Thank you. Hare Krishna.